ये जो संडे तोंडा सोडू अगर आ रे त्याला आम किडनॅप केलता का आता सर ते किडनॅप केलं मग म्हाकाय खबर आहा आणि तेकाय खबर आहा तो किडनॅप जालो मग तू सरा शिकयता हाय ना सॉरी सर सॉरी गुड ये जो मग फोन दी या सर चल ते पाय फोन मारे आणि किती मागे मारे हा ओके सर म्हाका 2 बेरा बाटल्या हाडल्या तू किती बाराचे येला सर म्हाका रोज सबमिट सांगा मेरे दोघे किती करते पहिले तू गेला आता हांव एकलो देखून हाय ना कुत्ते सॉरी रे सॉरी सर चल हांव ते पाय फोन मान दिता तू उलय त्या हा ओके सर हाय हॅलो कोण उलयता जाणा जाओ वस्तो रे स्टोरी माय होता पाय उलय जाणा जाओ वस्तो रे किती जाल तुगेले तू आहा थिंग राव तू सोदून मारतो हांव अरे कट किती केल रे अरे सर तेगे डॅडी सांगता हुंय आहा थिंगसो सोदून म्हाका मातो हुंय अरे शी तू मेरे किती करते ना तुमची मत कोण उलयता तुला काही उलयता कोणाकडे पुलिसाकडे अगदी बस थिंगा शी तू मेरे किती करते पण हांव फोन मान उलयला मार मार सर हॅलो हॅलो तुगे चेड्या मरे आम किडनॅप केला कळ्ळें तुका आनी तुगे चेड जाय जाल्यार तुका कितू पयशे मागे 200 अरे बाबा 200 फकट टिकटॉक येता कळ्ळें तुका न्ही अरे सर 50,000 माग बऱ्या बटा जातले हां तुगे चेड जाय जाल्यार 1 लाख घेनो कळ्ळें तुका न्ही शकुंतला कॉलनी उंचो सकयल बिल्डींग आनी तू प्रूफ जायो तुगे चेड्यालो जाल्यार घे आयक हॅलो रेडी हां आयकील मारे तेच जाल्यार सारक 4:30 वरांची हांवें तुका सांगिल्ले त्या एड्रेसाचे पयशे घेनो बरें बरें मुगे चेड्या कांय कोनाक तूं आनी हां नो टॅक्नॉलॉजींग पुलीस चल मरे एशको उलोवपाक जाय बरं उलयला कॉंग्रॅच्युलेशन सस बरं उलयलें तूं पळय एंडींग हांव घुसपलें सो टॅक्नॉलॉजीन कळना म्हाका कितें अरे ते टॅक्नॉलॉजींग म्हळ्यार पुलिसांक ओडोवपाक जायना हा येशी ऐसे सी इन्फॉर्मिंग पुलिस त्या टेक्नॉलॉजिंग पुलिस का बोले क्या होगा इस देश का तू मार्क्स शिकवता चल चल मास्क बी रेडी करे चल त्या काय सोड सर सोड मोठा होय सोड चल त्या काय घेण्या आजचो पयशे मेळटा ते मरे सगळ्या 50-50 होय, पडून जाय सगळ्यांक वांटून घाल. होय, सगळ्या वाटून पडून जाय ऐकून अरे ओ हुई गेलो अरे ओ अरे कुड झाला यो यो शिट आहे ना याची आम पाव येले कळटू काय यो या अजून येल ना कित रे तो हो तो ब्लू बॅग घेना तो त्याच्या पाय ना रे या शी इज माय डेड सर तेका वचून पयशे घेया ना चल चल या तुमच्या मुगे चेड्या किडनॅप केलो तो होय आम्ही ते पयल मुगे चेड्या दी आनी मागीर पयशे रे ना पहिले पैसे ती मागे तुझ्या चेड्या ना पयल मुगे चेड्या दी या शापांना काय शूट करून उडे तुला पैसे पैसे दे अरे धाड रे चढा धाड जावे बस पहिले फुर्सत में निकाल चोय आता आम्ही पैसे किडनॅप करून एकठांय केले कळ्ळें तुका न्ही आता ते आमची तिगांची मध्ये सारकी इक्वली वाटे कळ्ळें तुका होय सारखे ऐकवले हा घे तुका दिता वाट होय सारकी खोली पडे या सारखे 3-8 जबाद आहे होय 3-8 सारखे पडायचे आमका होय होय सारखे पडून जाय तीक जाणो आणि आवल मारे अरे अरे तू होय हांव नाही यो मरे सगळं आपलं पिटेला कित्या बेला सारखे 4-25,000 पडे कळ्ळें तुका न्ही आत्म जाऊ नाही आमगे पार्टी करपा पैसे होय होय पार्टी करूया चल आरसी बॉटल येल मरे चल चल झाले झाले लाखान सो तुम कैसा लागल आमगे प्लॅन आणि जरी तो लाईक झाला लाईक करे शेअर करे आणि कमेंट करे आणि सबस्क्राईब करपा विसरो ना काय डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आयकन सो कैसा लागल आमगे प्लॅन होय आता बसतो नाळे अरे किती झाले कट किती केलं अरे तेगे पाय सांगता हुंय आहा थिंगसो म्हाका सोदून मातो हुंय शी शी तुम मेरे कित्या कताय नाही कित्या कताय नाही की माले हारू म्हाका आणि कोण उलयतलो दीपक कुलोबाचो